कोविड दुयेंताक लागून बंद आशिल्लो टॅक्सींचो धंदो परतून चालू केल्ल्यान टॅक्सीकार खोशी आसात. पयल्याच दिसा गोंयांत येवपी विमानां रद्द जाल्ल्यान टॅक्सीकार दुखी आसात. 2 महिने बेकार रावन काडले, आतां तरी सारकी भाडी मेळची आनी संवसार चलोवपा खातीर मजत जावची अशी मागणी टॅक्सीकार करतात. आतां तरी गोंयकार टॅक्सीकारांचो धंदो चलचो म्हूण कायदेशीर नोंदणी आशिल्ल्या टॅक्सीकारांकूच भाडी मारपा खातीर गोंय सरकारान तेंको दिवचें आनी जे सरकारा कडेन नोंदणी करच्या पयलींच बेकायदेशीर भाडी मारतात तांचेर कारवाय करची अशी मागणी येल्लो ब्लॅक टॅक्सीकार करतात. पयलें म्हणजे हांव सांगूं सोदतां की आमी मातशे हॅप्पी जाल्ले की आफ्टर लाँग टायम आफ्टर जवळ जवळ 2 महिन्याच्या नंतर फ्लायटां सुरू जाता म्हणून आमकां इल्ली बिजनस स्टार्ट जातलो म्हणून हेजेर आमी उमेदीर आसले. सो आयज आमी एअरपोर्टाचेर आसा सगळे आमचे जे येल्लो ब्लॉक येल्लो ब्लॅक गाडयो जावं आमचे मेंबर्स हांगा येयल्ले आनी आमी वेल प्रिपेर्ड आमचो स्टाफ आसा जो वेल सॅनिटायज करून सॅनिटायजर जावं ग्लावज यूज करून जे सोशल डिस्टन्स यूज करून त्या भशेन आमी कितें नॉर्म्स जे आसा जे आनी जे भशेन आमकां इन्स्ट्रक्ट केल्ले आसा एअरपोर्ट अथॉरिटीन ते आमी फॉलो करता. पूण हांगा एक वायट गजाल दिसली की आमी हांगा वेल प्रिपेर्ड आसले सकाळ पासून 15 फ्लायट्स लँड जावपाची आसली. आतां जस्ट आमकां आयज कळोन येता की ओन्ली 3 फ्लायट्स लँड जावपाची आहा. ऑलरेडी सकाळीं जेन्ना आयिल्ले आमी 6 फ्लायटां कॅन्सल जाल्ली आमकां परते खाली वचचें पडलें आनी तेच बरोबर आमकां कळोन येता की हांगा ऑलरेडी बाकीचे टॅक्सी ऑपरेटर्स आहा जसे की गोवा मायल्स आहा जसे की ताज आहा हे हेंचे जवळ जवळ 300-400 तेंचे गाडयो आसा आमचे 350 गाडयो आसा आनी बिजनस कोणाक मेळटलो हेजो प्रश्न आसा. तेच बरोबर हांगा थोडेशे सॉलिसिटर्स आहा जेका आमी टाउट्स म्हणटा म्हणजे ते इलिगल टॅक्सी ऑपरेट करता हांगसरले पॅसेंजर्सां घेवन वयता आनी हेंच्या खातीर म्हाका दिसता म्हजे म्हाका दिसता की हे जे अनऑथोरायज लोक जे हांगा येतले आनी पॅसेंजर्स घेवन वयतले ते पॅसेंजर खंय वयतले आमकां खबर नासतले तेंकां व्हायरस आसतलो तेंय आमकां खबर नासतलें आनी इट इज नॉट सेफ टोटली तेंकां हांगा अलावड करचें न्ही अशी म्हाजी मागणी आसा. हे जे अनवॉन्टेड टॅक्सी ऑपरेटर्स कोण येतल्यान हांगा ऑपरेट करतले तेजे तेंच्या खातीर आमकांय रिस्क आसतली आनी गोंयभर लोकांकूय रिस्क आसतली की ते व्हरून फुडें कोणाक व्हायरस डिस्ट्रिब्यूट करतले म्हणून. सो हेजेर पयलींच्यान सरकारा कडेन म्हजी मागणी आसा की हेजेर गंभीरतेन विचार करचे आनी अनऑथोरायज कोण टाउट्स आसा तेंकां हांगसरल्यान बंद करचे आनी जे कोण ऑफिशियली टॅक्सी ऑपरेट करता तेंकां करूनी परत सपोर्ट करचो म्हणून ऑलरेडी आमकां पुलीस फोर्स जावं एअरपोर्टांनी भरपूर सपोर्ट केल्लो आसा आनी आमी तेंकां थँक्स म्हणटा.